हांव शंकर पोलजी हांगासर गोंयकाराचे दुकां हे तियात्र पळोवपाक लागून आयिल्ले, पण हांव एकूच सांगूंक सोदता की it was a wonderful, खूब खूब म्हणजे म्हाका दिसतालें की हांव फुडें बसलो तेन्ना म्हाका दिसतालें की खऱ्यांनीच आमी एक्सपिरियन्स करता. Thank you बेटप्पा, thank you. तूं आमच्या आदल्या सेमाचो रायट हँड मनीस. दुखां खरेंच तितून जायते दुखां दिश्टी पडटा आमकां, जायते गोंयचे मुद्दे आनी एक एक मुद्द्याचेर जेन्ना जेन्ना हो देखावो आमी पळयता काळजाक जायते फावटी भाले भोगता. ह्या तियात्रान आमकां जे घडामोडी आमच्या रियल लायफान आमी पळयतात तेच घडामोडी ह्या तियात्रान आमी पळयले. सदांच गोंयचे मुद्दे घेवन तियात्र चलयला, केन्नाच पास्कोल बाबान आपलो फायदो चिंतून ह्या तियात्र हिट जातलो म्हणून करूंक. मेजॉरिटी मेळपाक आनी सरकार घडोवपाक 3 आमदाराची गरज आसा. ऑक्सिजनाची भीक मागतालो. He was drunk. देखून पोलिसांनी ताका अरेस्ट केला. वाट लायली, वाट लायली, वाट लायली म्हणजे तर इगर्जेच्या दारात मूर्ती व्हरून दवरली. गोंयांत खुबशे हे सरकाराचे चुकी जाता, हे चुकी फुडें हाडून दाखोवपाचें काम एक्टिविस्ट, कातारिस्ट आनी तियात्रिस्ट करता. ह्या टायमाचेर आमकां दिसतालें की कोण तरी आमचो रोल प्ले करता, कोण तरी रियल लायफाचे रियल इश्यूज जे आहा पळय आमच्या मुखार वयता. I would appreciate every one. प्रत्येक एक्टरान जे आहा पळय, प्रत्येक एक्टरान तांणी बरें काम केल्लें आसा. हांव मागतलो आसलो सगळ्या गोंयकारां कडेन, फकत आमी घर घरांनी रावन आमी आमची भाशण पळयतात, पूण हांव मागतलो सगळ्यांनी हो तियात्र पळोवचो आनी आख्ख्या गोंयचे सगळे मुद्दे एका माशेर 3 वरां भितर तुमकां दिश्टी पडटले. लोकांनी ह्या तियात्रिस्टांक आदार दिवपाक जाय, ही तियात्रां बियात्रां पळोवपाक जाय लोकांनी. कित्याक आमी जर ती पळयली जाल्यार हे जे प्रोड्युसर डायरेक्टर्स आहात तियात्रां काडटात ते प्रोत्साहीत जातले आनी फुडें बऱ्यांतली बरी तियात्रां काडटले. तुमकां सांगता हो तियात्र तुमी पळोवपाची गरज आसा, कित्याक हे सोशल इश्यूज जे आहा पळय लोकांच्या नदरेन हाडलेली आसा, गोंयकारांची खऱ्यांनी दुकां जी आसा पळय हे तुमच्या मुखार हाडिल्ली आसा. सो एक हांव इतलेंच विचारता, जेन्ना हो तियात्र जाता खंयच्या प्लेसीचेर आसूं, please come out and watch this. This is very good message which has been given by Pascoal बाब. Thank you so much. Please patronise Pascoal फर्नांडीसाचो तियात्र गोंयकारांची दुखां. पास्कोल फर्नांडीसान जे तियात्र काडला गोंयकारांची दुकां खरेंच पळय सारकें आहा आनी सगळ्या गोंयकारां कडेन हांव विनंती करता हे तियात्र तुमी तुमच्या फॅमिली बरोबर सगळ्यांनी येवन पळोवपाचें म्हणून. देव बरें करूं. सेवा करूंक तुका आमी निवडून हाडलोलो, बेबे विकते घेवन तुवें खायतो मोडलोलो. लायफाक कितें जाय म्हाका? हय, म्हाका लायफाक बॉटल जाय. बॉटल? हय. अरे इतले बॉटल काड आनी सायडी दवर. आतां सांग म्हाका तुका लायफाक कितें जाय? हे सायडीन दवरलो ते बॉटल जाय.